काँग्रेसीन न्याय व्यवस्था आणि लोकशाय मानून घेवची गोय भाजपान मागला। राहुल गांधीक ख्यास जाल्या उपरांत काँग्रेसीन ही लोकशायूच गळचेपी अशें म्हणिल्लें। ताजेर गोय भाजपान तांकां जाप दिल्या। काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीक 2019 वर्सा मोदी आडनावाची बदनामी केल्या प्रकरणात 2 वर्सां बंदखणीची ख्यास्त फरमायल्या। भारतीय दंड संहितेच्या 504 कलमा खाला बिरेस्तारा सुरत न्यायालयान ताका दोशी थारायलो। राहुल गांधी आड ही केस फाटी 2019 वर्सा ताच्या सगळ्या चोरांक मोदी आडनाव आसा ह्या टिप्पणा खातीर दाखल जाल्ली। गुजरात भाजप आमदार पूर्णेश मोदीन राहुलाक पुराय मोदी समाजाची बदनामी केल्या असो दावो केल्लो। मिस्टर राहुल गांधी कर्नाटकच्या कोलारात 13 एप्रिल 2019 लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या पयलीं उलयतना ताणें म्हणिल्लें एक डिफमेटरी वाक्य केलें, डिफमेटरी उलयल्लो आणि त्या संदर्भात बीजेपी एमएलए आणि गुजरातचे आदले मंत्री श्री पूर्णेश मोदी हाणी ह्या डिफमेटरी स्टेटमेंट्सांचेर सुरताच्या कोर्टात कॉम्पिटंट ज्युरिस्डिक्शनाच्या कोर्टात राहुल गांधीच्या आड डिफमेशनाची कंप्लेंट केली। त्या कंप्लेंटाचेर हियरिंग्स जाले। कोर्टाचो जो प्रोसेस असता त्या प्रोसेसाच्या अंतर्गत सुनावण्यो जाल्यो। ताच्या अंतर्गत जो एंटायर क्रिमिनल प्रोसिजर जो चालीक लागता, जो एंटायर प्रोसिजराच्या माध्यमांतल्यान जी सुनावणी जाता ती सगळी कंप्लीट जावन काल ताजेर सुरतच्या कोर्टान जजमेंट पास केलें आणि त्या जजमेंटान राहुल गांधी त्या केसीन कन्विक्ट म्हणून घोषित केलो आणि ताका 2 वर्सांचे इम्प्रिझनमेंट अवॉर्ड केलो। आणि आज जर पळय जाल्यार काँग्रेस पार्टी आणि विपक्षी दल प्रोटेस्टाची भाषा उलयता। फर्स्ट ऑफ ऑल काँग्रेस मस्ट लर्न टू रिस्पेक्ट ज्युडिशियरी। बिरेस्तारा मोदी आडनाव बदनामी प्रकरणात काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीक 2 वर्सां खातीर दोशी थारायलो। त्या उपरांत ताका लोकसभेंतल्यान अपात्र थारायलो। लोकसभा सचिवालयान आपल्या अधिसुचोवणेंत माहिती दिल्या की राहुल गांधीक वायनाड खासदार म्हणून अपात्रताय 23 मार्चा सावन म्हणजे ताका दोशी थारिल्ल्या दिसा सावन लागू जाता। गोवा 365 खातीर श्याम च्यारी आनी ओमकार देशप्रभू।